आम्ही बिचोले जातली आमकां पार्किंग हाडून गाडी वॉल्टे कचरा टच मारले आणि आमची 20-30 मीटर फरफडत गेली आणि बायले जाता लागला एक आता हॉस्पिटलात गेला असे जर चालले तर आता मागे लोकांनी गाडी चालवपाची की काय करपाचें ते कोण हे गाडीचे ड्रायव्हर कितल्यान हाडले भैया? रिटर्न म्हाकाय खबर ना हांव ऑफिस चलयता म्हाकाय खबर ना तो पडली तेन्ना येयली लोकांक त्रास लाडक्या रावपी योगेश धरणे हे आपले GA04 N1599 हे स्कूटरी वयल्यान लाडप्याच्यान दिवचले वताले. ताचे वांगडा स्कूटरीचेर ताची घरकान्न श्रुती मराठे आशिल्ली. चामारकूण वाठारांत पावतकीच फाटल्यान येवपी कारीन स्कूटरीक नेटाचो धक्को मारलो. ताचे बरोबर स्कूटर सादारण 10 मिटरा परस चड अंतरा मेरेन फरफटत गेली. ह्या अपघातात स्कूटर चलोवपी योगेश धरणे किरकोळ जखमी जाले जाल्यार ताची घरकान्न श्रुती मराठे हिचे कमरेक जबर मार लागलो. बेगोबेग तिका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेली. मजगती थंय जमिल्ल्या लोकांनी कार चलोवपी तरणाटो मद्यप्राशन केल्ल्या अवस्थेत आशिल्ल्याचो दुबाव घेवन ताची अल्कोमीटर तपासणी करची अशी मागणी पुलिशे कडेन केली. उपरांत पुलिशेन कार चलोवपी आनी ते कारीत आशिल्ल्या दोगांय तरणाट्यांक ताब्यांत घेवन पुलीस स्टेशनाचेर हाडले. ह्या अपघातात श्रुती मराठे हिचे कमरेक बरोच मार लागला आणि तिचेर सध्या म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या अपघाताचो दिवचल पुलीस फुडलो तपास करता. गोमंतक TV खातीर लाडफेच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.